पुराय म्हापशेच कोयराचो अड्डो जाला काय कितें? हांगची गटारां तुंबल्यात, तार न्हंयत दाटिल्लो कोयर जाग्यार पडना। नगरपालिका ह्या सगळ्या प्रश्नांचो सुटावो केन्ना करतली? हे प्रश्न म्हापशेकारांक सतावपाक लागल्यात। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। आयज आमी पळयतात पुराय म्हापशांत आमी गटर पळयतात ते भरलेले आसा। वयतात थंय आमकां कोयर दिश्टी पडटा। तशेंच म्हापशेची जी तार रिवर आसा ही पुराय गटरान भरिल्ली आसा। हांगा वयता थंय फक्त आमकां कोयर दिश्टी पडटा। तशेंच जे म्हापसा मार्केटा कडेन जे नल्ला आसा तेय भरून आयज पिड्ड्यार जाल्लेले आसा। खंय तरी आयज म्युनिसिपालिटीन हेचेर कारवाय करून हे सगळे गटर्स जे नल्ला आसा वो जी रिवर आसा ही क्लीन करपाची अत्यंत गरज आसा। बिकॉज आतां पावसूय लागीं पाविल्लो आसा आनी पावसान ही जी घाण आसा ही कुसतली। सो ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागणी आसा जी तार रिवर आसा वो जे नल्लाज म्हापशा वाठारान आसा ते बेगीनच्या बेगीन आयज क्लीन करपाची गरज आसा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी भक्ती पैबाळगी।